जेजू गुलाब तुका जेजू महिमा तुका जेजू स्तुती तुका जेजू हांव मेरी म्हणून बंटोळतान आयल्या हांव हांगा वस्तिरेतीर दुसरे फावटी करतात आसा म्हजी भुरगीं आनी येवनांत हांव एकलीच आयिल्ली आदल्या बरा सुमार 2-4 वर्सां जालीं म्हजो धूव आनी म्हजो पूत आनी हांव आतां परत वस्तिरेतीर आयल्या तशें म्हाका केल्ल्या उपकारा खातीर हांव म्हज्या जेजूक अर्गां दितां तशेंच हांव आज म्हणसर खंय हांगा उबें रावल्लें ना खंय उलयल्लें ना आनी खंयचेंय केल्लें ना म्हजें खाली काम आनी म्हजें घर सांबाळचें आनी खंयचें पुरो केलां पूण अशें वयर येवन पुरो उलयल्लें म्हाका गुर्तू ना तशें आज म्हाका धैर्य दिलां म्हज्या देवान त्या खातीर हांव अर्गां दितां तशेंच म्हज्या नवऱ्याकय मस्तो आशा आसा देवाचें उतर प्रगट करीत जें म्हणून मात्र ताकाय धैर्य पावना ताकाय धैर्य मेळोवन दी म्हणून हांव म्हज्या जेजू लागीं मागतां अर्गां तुका जेजू ओगळाप तुका जेजू स्तुती तुका